Tatam Karacha. Namo Namo Jesu Krista. Punyaru Paripunascha. Namo Namo Sudgundara. Sakramentatam Karacha. Sudhiv tu amka melo raurai. Dev polipo tu be unya cheru getlai. Unya vainariu tu am cengkan zata. Am jamogan ber Samarpita. Namo Namo Jesu Krista. Punyaru Paripunascha. Namo Namo Sudgundara. Sakramentatam Karacha. Jesu tu tuka sanggup aida. Tuje ton buswon ashim hangaraya. Ye Jesu ye amka melo tu ye. Tuje kurpe che nenya banda Namo Namo Jesu Krista. Punyaru Paripunascha. Namo Namo Sudgundara. Sakramentatam Karacha. Lagi sertau somya saktau tuji gorsa. Tuje sengi ravon visartau jinye gorsa. Santosh sata ami kevun tuje darshan. Sakshi tuka ami tuja pavitra sparsha. Namo Namo Jesu Krista. Punyaru Paripunascha. Namo Namo Sudgundara. Sakramentatam Karacha. Alleluia, Alleluia. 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 Praise the Lord. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Obrigado, Senhor Jesus
Gesù. Ergaan tuka samiyan Jesu. Gelap tuka samiyan Gesù. Poglam tuka samiyan Jesu. Vandan tuka samiyan Gesù. Vandan tuka samiyan Jesu. Mahima tuka samiyan Gesù. Mahima tuka samiyan Jesu. Hallelujah. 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 कीर्तन 88 वाक्य 1 आणि 2 आणि 3 म्हणता. सर्वेस्परा म्हज्या तारणाच्या देवा, दीस रात हांव तुका उलो मारता. सर्वेस्परा म्हज्या तारणाच्या देवा, दीस रात हांव तुका उलो मारता. तुजे मुखार म्हजे मागणे पावूं, म्हज्या उल्याक कान दी. तुजे मुखार म्हजे मागणे पावूं आनी म्हज्या उल्याक तूं कान दी. मोगाळ भाव बेनिनो, त्या तारणाच्या देवाक दिसान दीस उलो मारच्या आमी. ताचे मुखार हे मागणे करूंक, हें आराधन करूंक आमकां सरायल्या. तसो पवित्र आत्मो आमकां बळान भरच्याक, कृपेन भरच्याक आनी ताच्या बळांत हें आराधन बऱ्या रितीन चलून व्हरच्याक देवाची कृपा आमी मागया. एक घडीभर मौन रावया. आमची सगळी दिश्ट ह्या सोम्याचेर आमी कंसोवया. नितळ निर्मळ काळजान ह्या आराधनान भागीदार जावच्याक आनी जी कोणाक आमचे मागणे आमी बसयलां आनी कोणा बसोत आमी मागता म्हूण सांगलां, तांचोय उडास काडून हें आराधन आमी करसूंच्याक सोम्याचो आदार मागया. कीर्तन 89 वाक्य 1 आणि 2 अशें म्हणटा. सर्वेस्पराचे उपकार हांव ससनाक गायतलो. संततीच्या संततीक तुजे विश्वासीपणां परगडतलो. हांव उसारतां तुजो मोग ससनाक ताकता आनी सरकार तुजे विश्वासीपण थीर करून दवरलाय. देखून ताची स्तुती आनी ताचे उपकार ससनाक गावच्याक मोगाळ भाव बीन हांगासर आसा. अर्घ आमी दिवया, ताची स्तुती आमी करया. देवान आमकां केल्ल्या सर उपकारां खातीर उबी रावया, उडास काडया. आज हो दीस ताणें आमकां फोव केल्ल्या पासून, हो वेळ ताणें आमकां दिल्ल्या पासून आनी आज विशेश रितीन ह्या आराधनान भागीदार जावच्याक ताणें आमकां दिल्ल्या कृपे खातीर क्रिसमस फेस्ताक आमी तयाराय करन आसा. आनी भोवलाक्षिल्ल्यान ही तयाराय खरेपणी जावच्याक त्या सोम्याच्या त्या जल्माच्या परबेचो संतोश आमी पास सादच्याक आमी तयार करन आसा. देवाक आमी अर्गां दिवया. आज हो दीस ताणें आमकां फोव केल्ल्या पासून ह्या आराधनान भागीदार जावं आनी प्रत्येक रितीन सांत आंतोनीच्या मजतीन सोम्यान केल्ल्या सकळ उपकारांचो एक घडीभर उडास काडया. देवाक अर्गां आमी दिवया. Sumia gargandi ungaria mingit. Stotra Deva, Stotra Deva, Stotra Deva, Yesu Deva, Stotra Deva. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನಿನ್ನ ಮುಂದು ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನಿನ್ನ ಮುಂದು ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ
ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 Jesus, we thank you. We love you, Jesus. We praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. हातांतल्यो जोडया सुमिया तुजें उतर आयकूंक आनी आराधनांत थोडो वेळ नियाळ करूंक आमकां तुज्या कृपेन तूं बर. तुजे पवित्रात्म्याचे ससाय आमकां दी सुमिया. बियान कांगाल जाल्ल्या शिसांचेर आनी थंयसर आसलेल्या मरयेचेर तुवें उज्याच्या जिबेर बरी फात पवित्रात्म्याक पराक्लिताक बुजवडंदराक धाडले आनी तांकां धैर्य दिल्लें आनी ह्या वरवीं पवित्र उतर परगट करूंक शिस सकले. बियेल्लो पेद्रूस जावन दी आनी ताचे भाव आंद्रे आनी हेर जण शिस धैर्यान देवाचें उतर परगट करूंक लागले. आज तेसो पवित्र मोगाळ सुमिया त्या पराक्लिताक बुजवणदाराक आमच्या मदींतून धाड आनी ह्या वरवीं देवाचें उतर बळा अदीक रितीन आयकूंक तसो नियाळ समजून घेवंक आमकां तूं कृपेन बर म्हूण तेसो पवित्र आत्म्या लागीं ह्या गिताद्वारे आमी मागया. ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ
सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं तुमच्याही सवय आसूं मा देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या क्रिस्तचे जनन हे परी जालें ताचे माते मरियेक जुजे लागीं करार जाल्लें तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली ती सोबती जुजे नितीबंद मनीस तरी मरियेक आपाकीर्ती हाडून ताका कुशीन हातिल्ली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचें म्हूण चिंतलें पण ताणें अशें आलोचन केली तितलीच ताका सपनान सर्वेस्पर असो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो जुजे दाविदाच्या पुता मरियेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका कित्याक तुजें तें गर्भसंभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला ती एक पुता प्रसूत जातली आनी तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्या परवाद्या मरिफाक सर्वेस्परान म्हणलें तें एक चली अवंकार चली गर्भेस्त जातली आनी एका पुता प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयतले इमॅन्युएल म्हणल्यार देव आमचे संगता म्हूण अर्थ जुजे निदेंतलो उरतो सर्वेस्पराच्या दुतान फरमायिल्ले प्रमाणे केलें मरियेक आपली पतीन म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली पूण आपल्या पुता प्रसूत जायसर ताणें तिचे लागीं संभोग केलो ना आनी बाळकाक ताणें जेजू म्हूण नांव दिलें देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता दयकन बसात मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी खंयची एक नवी वस्त काण घेताना चडावत मोबायल टी व्ही वा वॉशिंग मशीन कितें मिक्सी कितें काण घेता आसतना ताच्या सांगता एक कार्ड मेळटा न्ही एक गॅरंटी वॉरंटी कार्ड आनी ताचे सगळें इन्स्ट्रक्शन मॅन्युअल म्हणटात ताका वा कन्नडान सांगचे तर काई पिडी आनी तातूंत कालें बरोवन आसा ती मिक्सी कशी चालू करची वा ती टी व्ही कशी शिरकावची वा ते मोबायल कशें ऑपरेट करचें म्हणल्यार तातूंत बरोवन आसा चडावत आमी तें वाचूंक वचना कित्याक म्हणल्यार आमकां कळीत आसा म्हणून आमी तें शिरकावंक येता आनी कांय समस्या जाल्यार मात्र इल्लेशें बूक ओपन करून आमी पळयता कांय तातूंत कांय सांगलां गी म्हणून हाका इन्स्ट्रक्शन मॅन्युअल म्हणटात वा कांय पिडी तातूंत बरोवन आसता तें कशें वापरचें म्हणून आनी त्या प्रकार वापरल्यार मात्र गॅरंटी वा वॉरंटी कितें तुमकां तातूंत क्लेम जाता तें सोडून तुवें उदकान दवरून मिक्सी वापरल्यार मिक्सी लागाड केल्यार तातूंत कंपनी जबाबदारी काण घेना हें कित्याक हांवें सांगलें म्हूण सांगल्यार जेजू आमच्या जिवितांत आमकां एक्सलन्स एक इन्स्ट्रक्शन मॉड्यूल एक आमकां आसा एक काई पिडी एक तयार केलां पवित्र पुस्तक म्हणटा तुज्या हाताच्या ताळवेर म्हजें नांव बरोवन दवरलां प्रेज द लॉर्ड आनी तुज्या माथ्याचे केस लेगून कालें केल्यात हांवें मेजून दवरल्यात देखून म्हजें आनी तुजें इन्स्ट्रक्शन मॅन्युअल वा काई पिडी ते कोणा लागीं आसा सोम्या लागीं आसा देखून म्हजें आनी तुजें योजन कोणा लागीं आसा सोम्या लागीं आसा देखून जें कितें योजन हांव म्हज्या जिवितांत घालतां जें कितें म्हाका जावंक जाय म्हूण बघता हें सगळें सोम्यान बरोवन घालां वा तें तयार केलां आनी आज तुमी आत्तां एक वाचप आयकलें मातेव सुवांजेल अध्याय 1 क्रिस्ताच्या जनाना विशीं आनी थंयसर जुजे विशयांत सांगलां एक अवंका आसली गर्भेस्त जाल्ली आनी जुजे तिका गुप्ती सोडचें म्हूण चिंतलें ही काल्याक नाली साय म्हाका म्हणून जुजेक गुप्ती सोडचें जुजेन चिंतलें आनी जुजेचें योजन दुसऱ्यांत आशिल्लें मरियेक सोडून हांव खंय म्हणी पयस वेता म्हूण देखून पूण देवाचें योजन दुसऱ्यांत जुजेक जावं दी मरियेक जावं दी जेजूक जावं दी आनी ह्या खातीरच स्वप्नांत दूत दिश्टीक पडटा आनी म्हणटा जुजे दाविदाच्या पुता तुज्या पतीणेक मरियेक घरा हाडूंक भियेनाका तिचें तें गर्भसंभोग कोणा वरवीं जाला पवित्र आत्म्या वरवीं प्रेज द लॉर्ड देखून जुजेचें योजन दुसऱ्यांत आशिल्लें पूण जुजेच्या योजनाक देवाचें योजन ताळ पडोंक ना देखून देवान आपणाचें योजन कितें म्हणलें जुजेक स्वप्नांत कळीत केलें आनी जुजेक कळीत जाल्लें हें योजन आनी ताचे उपरांत थंयसर तो
मरयेक आपणाशी घेता आनी हे सक्कड ह्या सोडुणेच्या चरित्रेच्या ह्या क्रिस्मसाच्या फेस्तांत झुजेक एक बरो एक स्थान पवित्र पुस्तकांत दिला. हांगासर दोन शब्द वापरल्यात. एक इमॅन्युएल. इमॅन्युएल म्हणलें नांव देवदूतान दिल्लें न्ही. ताणें सांगलें एक अवकाशाली गर्भेत जातली एका पुता प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयताले. कोण? सक्कड देव आमचे सांगता. पूण ह्या बाळकाक जेजू म्हणून नांव दवरी जंय म्हणून देवदूतान स्पश्ट मरयेक झुजेक सांगिल्लें आसा. जेजू म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ जावन आसा सोडवून दिवचो. वन हू डेलिवर्स. सोडवूनदार. सुटोवचो वा सोडोवचो. देखून जेजू म्हणल्यार शब्दाचो नांव तो जिजस. वन हू डेलिवर्स. देखून ताका आमी सोडवूनदार म्हणटा. देखून असलो सोडवूनदार आमचे मदें जल्मला. मोगाळ भाव बेनिनो, आज हें वाचप हांवें कित्याक काडलें म्हणल्यार फाल्यांच्या दिसा आमी जागरणाचे मीस आनी मध्यानाचे मीस हांगासर जेजूच्या जल्माचें तें परब आचरण करता. ह्या क्रिस्मसाक आमी लागशिल्ल्यान तयारी करूंक हांगासर आसा. देखून ह्या क्रिस्मसाच्या दिसांनी ह्या दिसांनी आमी पळोवच्यो थोड्यो संगती हांव तुमच्या मुखार दवरतां. आनी ह्या मरिफात विशेश मापान थोड्यो संगती गर्दना गोट्यांत आमकां कितें दिसतात पळय त्यो आमी घेवया. जावं तुमच्या घरा भायर वा भितर एक ल्हानसो गर्दना गोठो म्हणून तुमी केला. तुमी करूं ना जाल्यार हांगासर इगर्जेंत एक व्हडलो गर्दना गोठो केला आनी तो गर्दना गोट्यान साबार संगती आसा. थोड्यो संगती हांव तुमच्या मुखार दवरतां. त्या गर्दना गोट्यांत कितें आसा म्हूण सांगल्यार पयिल्लें आसा मोरी. गर्दना गोट्याक आमी पळोवची मोरी मस्त परजळटा. तिच्या मुखामळ निशांत आंब्रुक्यो हांसो. त्या मुखामळा थंय दूख ना कंत ना. कित्याक स्त्रियां भितर तूं सदैव कुरपेन भरलेली नितळ. देखून मातेव वांजेल अध्याय 5 वाक्य 8 बागींतली एक बागी सांगता नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मरयेक ह्या देवाच्या पुताक ह्या संवसारी हाडचें तें भाग फावो जाल्लें. कित्याक म्हणल्यार मरी एक नितळ मनाची व्यक्ती. नितळ मनाची व्यक्ती. देखून विशेश मापान मरये बरी आमकां जावच्याक आज आपोवण्यास. देखून गर्दनाच्या गोट्यांत जेन्ना मरयेक पळयताय थवळ मरी नितळ निश्कळंक. तिचें तें कसलेंच फाकाक ना आनी तिचें तें मौन हांवें घेवच्या खातीर मरये बरी हांवें नितळ जावन त्या गर्दना गोट्याच्या मुखार रावच्याक मरी म्हाका आदार जावं. तुमच्या कंताराच्या बुकांनी एक गीत आसा आचल हांव सर्वेस्परा. तें गीत आमी गावया. तुज्या बरोबर शांत हांव आचल जावन आसा सोमया. मरये बरी म्हाकाय नितळ निर्मळ तूं कर म्हूण आमी मागया. Heindát döbörtá
मौन आणि नितळ काळीज आमचे ते आसचे खातीर मागया. आमचे जबाब सोमिया म्हजे मौन आणि काळीज नितळ कर. सोमिया म्हजे मौन आणि काळीज नितळ कर. सोम्या मुझे मौन आणि काळीज नितळ कर. जर पातकांच्या आणि वाईटाच्या चिंतना तावन सोम्या मुझे मौन आणि काळीज नितळ कर. करण्याच्या पातका तावन सम्या मौन जिस मुझे मौन आणि काळीज नितळ कर. अधिकारणी संसारी संगतीची आशा आणि वडण्या तावन सोम्या मुझे मौन आणि काळीज नितळ कर. आणि त्यांच्या सवाच्या गुलामपणा तावन सोम्या मुझे मौन आणि काळीज नितळ कर. सर आणि हग्या तावन सोम्या मुझे मौन आणि काळीज नितळ कर. विविध पातकाच्या बनपसा तावन सोम्या मुझे मौन आणि काळीज नितळ कर. नकाजली उतरा नकाजली चिंतना म्हज्या मतींत वेतसना. सोम्या मुझे मौन आणि काळीज नितळ कर. Praise the Lord. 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 दुसरो व्यक्ती मोगाळ भावपिन या गर्दनाच्या गोट्यांत आमकां दिसतो तो जावन आसा जुजे. बापाय सारक्या मोगान डिंबयेर पडोवन थंयसर तो खावणे लागीं आसा. एका भुरग्याक ताच्या बापायचो मोग त्याग परिश्रम दाखोवचो हुस्को हांगासर जुजे मुखांतर प्रगट जाता. आपल्या भुरग्याचो जीव वाचोवचे खातीर मोरयेक आनी जेजूक घेवन इजिप्ताक तो दवरलो. देवाची कशी करूंक जुजे केदाळय तयार आयिल्ले. हांवें सांगलें देवाचें योजन कितें आसलें सपनांत ताका कळीत जालें आनी त्या योजना प्रकार जुजे मुखार सरलो. आनी देवाक आनी ताच्या कुशेक ताणें काल्तिमान गेल्लो. बेतलेमाक तो पाटी आयिल्लो. नजरेतांत आपल्या कुटुंबा सांगाता जो जियेलो. जुजेचें एक व्यक्तित्व एक समाधानी व्यक्तित्व शांत तो आनी मस्त सस्निकाय असो. कश्ट आकातना मोदें हांवें आनी तुवें सस्निकाय दाखोवंक गर्दना गोट्यांत मरये बराबर थंयसर दिंबयेर पडल्लो जुजय म्हाका आनी तुका एक आदर्श देखून जुजे बरी आमी नितीवन जावच्याक कुरपेन भरच्याक आमी मागया. आमची जबाब देवा म्हाका नितीवंत कर. देवा म्हाका नितीवंत कर. म्हज्या सर्व वावरांत सोम्या म्हाका नितीवंत कर. म्हज्या हर एका संबंधांत सोम्या म्हाका नितीवंत कर. म्हज्या सर्व वेव्हारांत सोम्या म्हाका नितीवंत म्हज्या कर. चिंतनांनी उतरांनी सोम्या म्हाका नितीवंत कर. विशेष मापान एक नितीवंताची एक सोसनिकायेची एक समाधानाची जिणी जिवंक जुजे आमकां आदर्श. देखून आज फाल्यां तुमी गर्दना गोटो पळयत आसतना मरयेचें वदन पळया जुजेक पळया आनी ह्या देण्या खातीर सोम्या लागीं मागात. आनी दुसरे व्यक्ती ह्या गर्दना गोट्यांत आमकां दिसचे जावन आसात गवळी वा शेपर्ड्स म्हणटा हांव. गोट्यांत सुटसुडीत व्यक्ती ते बारी संतोशान आसात. गितां ते गावन आसात. आनी विशेष मापान जेजूच्या जल्माची खबर सबार जाणांक ताणें दिल्ली जावयेत. न्हिदयल्ल्या बाळकाक ताणें देखलें आनी देवाची महिमा तावन गेली आनी मात्र न्ही स्तुती करीत ते पाटीं गेले. फाल्यां मिसाच्या पयलें अर्द घंटो वा 1 घंटो पयलीं आमी कॅरल्स सिंग करता. चडावत मीस सुरू जातना थोडीं येतात. थोडीं कॅरल्स अर्दें जातना येतात आनी इल्लीशीं कॅरल्स सुरू जाता नासतात. पूण ह्या नेतालां फेस्ताचो नीज संतोश मोगाळ भाव भयणो आमी सगळ्यांनी केदाळा पळय तीं कॅरल्स वा नेतालांची गितां आराम जातात. त्या दळा वेळार येवन पावल्या जाल्यार तीं सगळीं गितां आनी तसो अर्थ बऱ्या रितीन गावंक आमकां आदार जाता. हे गवळ्यांनी अशेंच केल्लें. सगळ्या संतोशान तांणी गायलेलें म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. देखून सांगोस्तीन म्हणटा गायता तो दोडत्यान मागता. देखून फाल्यांच्या दिसा ह्या गर्दनाच्या गोट्यांत गवळ्यांक आमी पळयत आसतना सोम्याची स्तुती करूंक आमी विसरनाये. देखून त्या सोम्याक मान आनी महिमा आमी गावंक फावो. देखून गावया आमी गीत मान आनी महिमा आराधान तुका सोम्या म्हूण. फाल्यांच्या दिसा हें गायत आसतना सोम्याक आमी पळयत आसतना तीच मान आनी महिमा आमच्या जिवितांत आमी दिवच्या खातीर सोम्या लागीं आमी गवळ्या बराबर गावया. मान आणि महिमा आराधना
संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधना तुका सोम्या वेळा काळा पूर्वी देवा सवे असलं देव कोण तुझे रे पो मनुष्य गुडघेव आयलो पाताक मात्र एक सांडून मोनी जाऊन जियेलं मुल्यारबी मनशाक तुवे सांगा तुझो मोक्षाक सदांच दिलो मान आणि महिमा आराधना तुका सोम्या हर एक दिमी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधना तुका सोम्या आराधना तुका सोम्या आराधना तुका सोम्या गर्दनाच्या गोट्यांत आमकां पळोवंक मेळचे आनी एक व्यक्ती जावन आसात उदेंतीचे तेग जाणटे वा तांकां आमी ज्योतिशी म्हणटा वा थोडे फावटी आमकां तांकां आमी राय म्हणटा हेरोदीन तांकां बेस्टायलें तरी हेरोदीचें क्रूर चिंताप तांकां कळीत आसलें जाल्यार देवाच्या योजना प्रकार नेकेत्राचो पाटलाव करून जेजूक ते भेटोवंक आयिल्ले आनी तांणी हाडिल्ली ती काणीक बंगार रक्तांबोळ आनी धूप देवाक जेजूक तांणी भेटयिल्लो आनी नमान केलो मोगाळ भाव बेनीनो म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत सोम्याक हांवें कितें हाडून आयलां म्हज्या तुज्या जिवितांत देवान म्हाका मस्त बरेंपण दिलां क्रिस्तकाय दिल्या भलायकी दिल्या घरदार कुटुंब दिलां बरें काम दिलां म्हज्या तर्फेन हांव कितें दिवंक फावो ह्या सोम्याक वा ह्या क्रिस्मसाच्या वेळार कांय गरजेवंताक कांय इल्लेशें म्हाका दिवंक बगता वा म्हज्या क्रिस्तकायेंतले कांय थोडो वांटो हांव आनी एकल्याक दिवंक शकतांगी ह्या त्या घरायेचें निदर्शन उदाहरण आमी घेवया आमच्या जिवितांत तांकां कितें तांची क्रिस्तकायेंतलें थोडें तांणी सोम्याक इल्लेशें मापान दिल्लें आसा मोगाळ भाव भयणीनो फाल्यांच्या दिसा सोम्याच्या त्या येण्याच्या फेस्ताक विशेश मापान तयाराय करता आसतना क्रिस्मस फेस्ताक सोम्या लागीं आमी मागया सोम्या म्हाका दिल्ल्यांतलें हांवें उदारपणान आनी एकल्याक दिवच्याक आनी एकल्याच्या गरजां पावोवच्याक तूं म्हाका कृपेन भर असलें उदारपण त्या गर्दनाचो गोट्यांत आशिल्ल्या त्या घरायाक पळयतना म्हज्या जिवितान उबजोवन दी मोगाळ भाव भयणीनो आज ह्या आराधनान भागीदार जाता आसतना ह्या देण्या खातीर मागया पयिल्लें मरिये बरी नितळ निर्मळ मन आनी काळीज जुजे बरी सोंसणिकायेचें जिवीत आनी विशेश मापान सोम्याक हरसून गावचें गवळी आनी देवदूताचें तें चिंताप आनी एकल्याक म्हज्या जिविता मोरिफात कालेमणी बरेंपण हांवें करच्याक ह्या त्या घरायाची देख हांवें घेवया दिंबी घालया सोम्या लागीं हेंच आमी मागया आमची प्रार्थना सोम्या थंय आमी उबारता आसतना आमचे त्या सवा सोम्या कडेन आमी दवरता आसतना हेंच आमी मागया जिवितांत समाधान संतोश काळजाची नितळाय बऱ्या भलायकेचें देणें उदारपणाचें देणें आमचें तें रस सोम्या पूण आमी मागया कोणें आमचे कडेन मागूंक सांगलां आनी कोणा पासून आमकां मागूंक जाय तसो उडास आमी काडया विशेश मापान सांत आंतोनी कडेन विनवणी आमी केल्ली आसा
ह्या सांता मरी फात आमची मागणी देवाक आमी भेटयिल्ली आसात. ह्या सांता मरी फात देवा कडेन आमी मागिल्लें आसा आनी देवान आमकां दिल्लें आसा. अजापां सुमयान आमच्या जिवितांत केल्लीं आसात. कितें आमकां मागूंक जाय तें घडीभर मौनपणी सोम्या कडेन मागया. म्हणजे त्या सवांताच्या समोर दवरया. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवजनांक, पिडेस्त आमच्या कुटुंबांतल्या भावा भयणींक, परगांवांत विविध गांवांनी आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक आनी जें कितें तें साम आमी हाडून आयल्या ते सोम्याच्या पांयां तळा आमी भक्तीपणी भेटोवया. सोम्याचो आशिर्वाद घेवच्या येद्या व्हडा सक्रामेंता गीत आमी गावया. येद्या व्हडा सक्रामेंता सस्तांक नामान करुया. पुर्विल्या त्या रूपबोधला नव्यो रिती आदर्या. देवा ह्या विची सक्रामेंता काळ तुज्या कसून सुगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सुरणेचो फळ सुद्दां आमचेर आमी बगी सरको. तुज्या कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र निसरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुजी तरास करता एक ससनाच्या ससना. आमेन. तुझ्या पांयां तळंगस रायल्या ताचे मरे फात देवान आमचेर उतिल्ल्या उपकारांचो उपकारांक अर्घ घा दिवंक हांगासर आसा. फाटल्या दिसांनी जें आमी संतांतोनी कडेन मागलेलें ताणें आमकां सर्गी बापा तोंडसोण दिल्लें आसा. त्या खातीर उपकार आमी बावडया. थोडे तांचे मेळ्ळे उपकार आमकां सांगलेले आसा ते बरोवन दिल्ले आसात. तांचे खातीर आमी देवाक अर्घ दिवया. एकल्याची विजा मेळचे खातीर ताणें मागलेलें आनी ती वेळार मेळ्ळ्या खातीर ती अर्घ दितात. एकल्याच्या धुवेक बऱ्या इस्कॉलांत एडमिशन मेळचे खातीर मागलेलें आनी ते मेळ्ळ्या खातीर ती अर्घ दितात. आनी एकल्या ताणें मागिल्लो उपकार तो मेळ्ळ्या खातीर ती अर्घ दितात. तशेंच आमकांय मेळ्ळ्या सर उपकारां खातीर सर्गी बापाक आमी अर्घ दिवया आनी सांगता म्हणया.
अर्घा तुका सोम्या जेजू अर्घा तुका सोम्या अर्घा तुका सोम्या जेजू अर्घा तुका सोम्या अर्घा तुका सोम्या जेजू अर्घा तुका सोम्या आमचो उपकारी मनसून नमान संतांतून एक पाठवून आमी सांगता म्हणया म्हज्या काळजांतां तुका नमान ए सांत आंतोनी हजार कोटी तुका नमान तूं जावन देव कृपेचे जेजू आनी तुजे थंय तुज्या सरेपे बापा सांव फ्रांसकाचो भोव कालतो आनी भोव आजापाचो पूत जावन तूं बागी जावन आसाय उगडास कर ह्या पंचा संता आपल्या गजान तुका उलो मारल्या कोणाकच कुमोक आनी बुजोवन तुवें इन्कार करूंक नाय म्हूण उगडास कर तूं कृपेन ग्रेस्त आनी जेजू बाळकाचो मामगाचो इस चल्ल्या निमती तिरपातेने देरकाण घेवन आनी मुचे मागणे निर्फळ जावचे ना म्हूण खंडी जाणा जावन तुजो आदार हांव सोदता हे सांत आंतोनी हाज्या पंचा संता गजवंताच्या आदारा म्हाकाय तुजी कुमोक जाय गज म्हाका आसा ह्या उपकाराची कडेन तांच्यो गरजो तांचे इरादे बरोवन गेल्ले आसा तांचे खातीर आमी मागया एकल्याच्या जिवितांत परिवर्तन जावचे खातीर ती मागोवन आसात एकल्याक आर्थीक समस्या आसा त्या परिहार जावचे खातीर मागता तेका बरी भलायकी मेळचे खातीर मागोवन आसात एकल्याचे कॅन्सर पिडा गूण जावन बरी भलायकी मेळोवंक मागोवन आसा एकल्याचे वायट सवयेतावन अमल पियोवणे ह्या वायट सवयेतान ताका सुटका लाभोवंक मागोवन आसात एकल्या भयणीचें घरचें काम बऱ्यान जावंक मागोवन आसा एकल्याक वाहनांत पैन करता जर अवघडांतले राखण ती राखण आसा मागोवन आसात एकल्याचे वैयक्तीक डॉक्युमेंट्स सारके जावचे खातीर मागोवन आसा ह्या गरजां खातीर आमी मागया तशेंच आमचे कडेन मागोवंक कोणें मागोवंक सांगलां ताचो उडास आमी काडया तांचे खातीर आमी मागया मौनपणी आमच्यो वैयक्तीक गरजो आमी संत आंतोनी मरी फाद सर्गी बापाक भेटोवन दिवया ह्या सर आमच्या गरजांनी आधार मागून आमी सांगता म्हणया देखून ह्या म्हज्या गरजेन म्हाका बसय आनी त्या खातीर हांवें उपकार म्हाका दी हो उपकार म्हाका मेळटस तुज्या दुर्बोळ्यांच्या ग्रासाक कांयपणी आनी दिता म्हणून उतार दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हाका आशिर्वाद दी आमेन हे वर्त्या संत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोन सूख आनी वरां देवसार आनी सर तरेचे वसेची पिडा पयसरता म्हूण उगडास कर तुजे मारिफात पिडेस्ता भलायकी मेळटा उसांबळ दर्यो थंड जातात बांदिवानाच्यो सांखळी तुटून पडतात थोंटे उठून चलतात कुरडे पळयतात केप्पे आयकतात मने उलयतात भायर पडलेल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागले सर तांकां मेळटा तुजे वयर पांय ग्रासा पयसतात आनी आमच्या सर गजां तूं पावताय सर पातेली तुजे दवन तुजे कुमोक आमी मागता इतल्या वराशेन आमी मागता ते सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसारांत दाखय आमेन सांत दुनिया बसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावच्या खातीर प्रार्थुयं सर्वेस्परासुस्मच्या देवा तुवें पद्माच्या भगिवंत आंतोनी खऱ्या बाबार तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे कांतांत आसल्याचो तिरारसो करून दिलोय ताचो पटलाव करूंक आमी शिकोवंक आनी सगळ्या आमच्या गरजनी ताची मजत आमकां मेळूं आमच्या समिया जपता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव जे समे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जे रात दुसरयता ससनाच्या ससना आमेन आंतोनीच्या रिलीकेचो आशिर्वाद जोडून आमची तकली बघाव्या Anliang pangliang beriang pauta ki
liang bang liang ber yang bao ta ki tei san liang da kun di ta la na